त्याच्यामुळे आमचे रिकवरीचं आमचे फुल्ली टीम आसा सारकी आमचे रिकवरी डिपार्टमेंट आसा सगळे एक मॅनेजर आमचो फूल स्पीड काम करता प्लस आमकां गव्हर्मेंटान पावर्स दिले तीन जाणां पावर दिले MD GM आनी DGM पावर दिल्या सेल्स कॉम्प्लेटर त्या निमतान आमी लोन दिला ती आमी गव्हर्मेंटाच्या ऑथॉरिटीचेर आमी अटॅचमेंट करून ऑप्शन करून आमी विकून आमी त्या बद्दल रिकवरी आमकां फास्ट केल्ली आसा हे NPA 15चे आशिल्लो पळय सुरवाती 21 तो 1.47 जालो त्या कारण ते प्लस आमकां आज तुमी कॅम्प कोर्ट आसा थंय आमचे केसी फास्ट जाता प्लस आमी एवरी मॅनेजराचे टायम टू टायम मॅनेजराक 3 म्हयन्यांनी घेवन आमी केसी मॉनिटरींग करता म्हणजे केसी NPA वचपाचे ना मॅक्झिमम आमी एफर्ट्स घेता. इवन आम्ही सुरुवातीच्या काळान बोर्ड ऑफ डायरेक्टर एलोंग विथ स्टाफ मॅनेजर्स आम्ही डोर टू डोर असे आमचे जे दोन्ही आसा तिंका जे NPA आसा तिंका वचून मेळ्ळे तिंका कन्विन्स केले तेंचे कडल्यान तेंच्यो डिफिकल्टी जाणून घेतल्यो आनी तेंचे कडल्यान पयशे भरून घेतले. दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द रिजन वॉट वी अचीव टुडे. OTS स्कीम जे बीग लोनी आसा तिणी घेवपाचे टाळ्ळां पूण स्मॉल जे आसात लोनी तिणी चडशे जाणांनी घेतले. जून पर्यंत टोटल आमी जाय जाल्यार सांगता तुमकां टोटल आमी 78 crores सुमार आमी 5 वर्सां केल्ली आसा रिपीट दिला टोटल मेंबरान बेनिफीट घेतलो 3,345 लोकांनी आमचे बेनिफीट घेतलो OTS. ऑप्शन जे पळय आसा ताका रिस्पॉन्स मेळटा बरो हय करता आमी आमकां आमचे जे कितें आसा पळय सेट आसा ऑप्शनाक घालता आमी. स्टील आमकां 303 कोटी ब्लॉक प्रॉफिट आमकां येवपाचें आसा. प्रत्येक वर्सा जर आमी टार्गेट केलो 20 कोटी सुद्दां जाल्यार आमी फुडलीं 5 वर्सां सहज बरे तरेन प्रॉफिट करूंक शकतले. जशे MDन सांगला ह्या पद्दतीन आमचे सगळे प्रोसेस जर चालू आसा आनी स्मूथली जर गेले जाल्यार 303 कोटी जे ब्लॉक प्रॉफिट आसा तितूंतल्यान आमी सहज मजल मारूंक शकतले. आत्ताचो जो ट्रेंड आसा आमी 11,000 आमचे नव्या बोर्डान जी लोनां दिल्या आमी जवळ जवळ 11,500 लोनां दिली तितूंतले फक्त 508 जाण NPA आसा. इतले आमचे सगळ्यांचे फॉलोअप आसा आनी म्हणूनच हो आमकां प्रॉफिट जो मार्जीन आसा तो चड जावपा खातीर तो खूब उपयोगी पडलेलो आसा. आनी गव्हर्मेंटान कितें जालें मदीं खूब जाणां केसी 138 कोर्टान उरता पळय न्ही मिनिस्टरान मदीं डिसिजन घेतलें की NPA सेल तयार केलो तुमचे डिपार्टमेंट ऑफ कॉर्पोरेशन सेल केला NPA सेल आनी जानेवारी 25 पर्यंत ते मॉनिटरींग करता कितली कितले लोनां दिल्या पळय तातूंत आमचे तूं सांगलें न्ही पळय न्ही आमी सादारणशे लोनां दिल्या पळय तो सांग 4,698 जाका लोनां दिल्ली पळय न्ही तातूंत हार्डली 19 NPA आसा एकूण आमचे. हे सुद्दां आमकां गव्हर्मेंटान आमकां अप्रिशिएट केल्या मिनिस्टरान सुद्दां आमकां अप्रिशिएट केल्या तुमचे आमचे परफॉर्मन्स पळोवन सुद्दां. फुडल्या कार्यकाळात झिरो NPA टार्गेट आसा करंट इयराक. सो इलेक्शन प्रोसेस आसा केन्ना म्हणलें आसा ते एप्रिलान सोंपता न्ही ते RCS ऑफिसांतल्यान घेतले. आता टोटल ब्रांचेस कितले आले तुमचे? 39. आता दोन एडिशनल तुम्ही प्रपोज आसा केले. आमचे दोन आसा प्रपोज. दोन करंट स्टाफ स्ट्रेंथ कितली आसा आता? 260 सुमार आमचे स्टाफ आसा. सिनियर 260. सिटिझनांक कितें स्कीम आहा तुमची जावं बेनिफीट आहा कितें? सिनियर सिटिझन जो आसा 1.5% आमी एक्स्ट्रा दिता न्ही. एक्स्ट्रा कितें आसा दिता 0.5%. VPK बद्दल 46.12 crores आसा. आमचो रिजर्व फंड 81.05 crores आसा. टोटल डेपोजीट आमचे 736.77 crores आसा. टोटल लोन एंड एडवांसीस आमचे 686.67 crores आसा. आमचे टोटल बिजनेस जर धरलें जाल्यार 1,423.44 crores जाल्ले आसा. आमचो टोटल इन्वेस्टमेंट 261.76 crores. ह्या वर्साचे नेट प्रॉफिट आमकां 20.32 crores जाल्ले आसा. आमचो नेट NPA 1.47% एज ऑन डेट आसा. हे सगळें करतना जेन्ना आमी 2021 आमचो नवो बोर्ड फॉर्म जालो त्या वेळार आमकां जवळ जवळ
38.01 crore लॉस आशिल्ले आनी आमचो त्या वेळार नेट NPA 17.10 आशिल्लो. न्हू आमच्या सगळ्या स्टाफ मॅनेजर त्याच बरोबर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आनी शेअर होल्डराच्या सहकार्यान जेन्ना आमी ताबो घेतलो त्या वर्सासून 2021-2022 आमकां 5.12 crore पयले वर्सा जालें. 2022-23 आमकां प्रॉफिट 20.4 crore जालें. 2023-24 आमकां प्रॉफिट 31.62 crores जालें. 24-25 आमकां प्रॉफिट 28.03 crores जालें आनी ह्या वर्सा आमकां 2025-2026 ह्या वर्सा आमकां 20 crores 32 crores प्रॉफिट जालें. हे जर सगळें धरलें जाल्यार 5 वर्सांक आमी 106 कोटी 51 लाख 5 वर्सांक प्रॉफिट केलें. आमचे नेट जर प्रॉफिट धरलें जाल्यार टोटल प्रॉफिटांतले 106.51 मायनस 38 crores 0.01 crore जे लॉस आशिल्ले ते भरून जर काडले जाल्यार आमकां नेट प्रॉफिट 68.5 अशें जाल्लें आसा क्रोर्स जाल्लें आसा. नेट NPA आमचो 2021 17.10 आशिल्लो तो आतां ह्या वर्सा आमकां 2025-2026 ह्या वर्सा तो आमकां रिड्यूस करून आमी 1.47% जाल्लो आसा आनी ही आमची खरीच जमेची बाजू आसा. कारण ज्या पद्दतीन आमचे सगळे स्टाफान आमचे सिनियर मॅनेजर्स आनी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आनी आमचे सगळे वेल विशराच्या सहकार्यान ही मोख गाठपाक आमकां शक्य जालें. हे सगळें चालू आसतना आमी वेगवेगळे एक्टिविटी चालू करपाचे ठरयल्ले आसा. त्या बद्दल आमचे MD तुमकां डिटेलान सांगतले. आमी ह्या वर्सा 12% डिविडंड दिवपाचो शेअर होल्डरांक ठरयल्लो आसा. कंटिन्युअस 3 वर्सां आमी ही मोख गाठतात आनी म्हाका खोशी जाता ज्या पद्दतीन म्हाजे सगळे स्टाफ आमचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर मेहनतीन काम करतात आनी हे सगळें करता आसतना आमी जे टोटल बिजनेस आसा आमचे 2021 1023 कोटी आशिल्ले ते आमी जवळ आतां 25-26 1423.44 crores केल्ले आसात. जवळ आमी 400 कोटीचो एक नवे बिजनेस आमी ह्या 5 वर्सांत केल्ले आसा आनी ही जर मोख पळयली आमची आनी आमचो प्रोग्रेस पळयलो निश्चितच फुडली येणारी वर्सांक आमी एक गरुड शीप घेवपाची आमी ठरयल्ली आसा आनी त्या दृश्टींतल्यान आमचे प्रयत्न चालू आसात. हे सगळें करता आसतना जरी आमकां 2021 पयलीं थोडो डिफिकल्टीचो टायम आयलो पूण आमी सगळ्यांनी एकठांय काम करून आमी काम केलें आनी प्रॉफीट बाकीचे सगळे आमी बिजनेस बरे पद्दतीन वाडोवपा खातीर प्रयत्न केलो आनी म्हणूनच गेल्या 2 वर्सांक आमकां जवळ 5 एवॉर्ड फावो जाले. एक पयलो एवॉर्ड आमकां बेस्ट एन्युअल रिपोर्ट हो लखनौक आमकां 2024 मेळ्ळो. द लार्जेस्ट क्रेडीट सोसायटी ऑफ गोवा हो एवॉर्ड आमकां 2023-24 मेळ्ळो. गोवा स्टेट कन्सोलेशन एवॉर्ड आमकां डिपार्टमेंट ऑफ दवरलो आसा. अन्य जे प्रॉफीट आमी 5 वर्सांक जे कमयलात ताजे मेन श्रेय जे आमी 16,400 जाणांक लोन दिल्ले आमी मेंबरांक दिल्ले तातूंतले आमचे अकाउंट 4,889 अकाउंट आमचे क्लोज जाले. 11,500 अकाउंट आमचे अकाउंट ओपन जाता तातूंतले 500 अकाउंट NPA आसा. हाजे वयल्यान कळटा की सोसायटीचो जे प्रॉफीट आमी जे कमयला ते हे अकाउंटान दिसून येता. आनी जे गव्हर्मेंटान जे NPA सेल केला गव्हर्मेंटान जानेवारी 25 पर्यंत जे NPA सेल केला तातूंत ते थंयच्यान आमी 4,698 आमी जे लोन दिल्ले तातूंतले आमचे हार्डली फक्त 19 अकाउंट आमचे NPA आसा. हाजे वयल्यान तुमकां कळटा हे डेटा पळोवन सुद्दां आमचे गव्हर्मेंटाचे जे ऑफिसर्स आसा तेंच्यांनी आमकां एप्रिशिएट केल्ले आसा आनी हे केल्ले कारणान सगळे आमचे प्रॉफीट हे 5 वर्साचे आमचे जाल्ले आसा. आनी तेजे भायर आमी
हो प्रोग्रेस करता आसतना सोसायटीचे 5 वर्सां काम केलां तशें आसतना आमी मोबायल बँकिंग स्टार्ट केला, मोबायल ॲप केला, तातूंत जे शेअर होल्डर आमचे कडेन मेंबर आसता तांच्यांनी ॲप हे डावनलोड करपाचें, घर बसल्या तांकां सोसायटीची म्हायती आपल्या लोन कितले काडला ते घर बसल्या तांकां मेळोंक शकता. आनी हे हांव मेंबराक रिक्वेस्ट करता जे कोणी आमचे कडेन मेंबर आसा तांच्यांनी हे ॲप डावनलोड करून करपाचें आसा. मागीर आमी आतां कमी ह्या वर्सा आमी आमचें नवें आतां बजेट जें आमी केलां त्या वर्सा आमी दोन नवे ब्रांचीस आमी घालपाचे ठरयल्या. हांगा बजेटी ऑलरेडी आमी बजेटींग घेतलें आसा. एक कळंगूट आसा आनी थिवी आसा. ह्यो आमी प्रपोज केला, तातूंत आमी ब्रांची प्रिमायसीस आमी पळोवपाचें चालू केलां. प्रिमायसीस आमकां सुटेबल जाले जाल्यार आमी गव्हर्मेंट एप्रुवल मेळटकीर तुमचें परमिशन मेळटकीर आमी ब्रांची तुमचे करंट इयर आमचे करपाचें आमी ठरयलां. आनी आमची मदीं क्रेडीट सोसायटी आशिल्ली, VP-1 क्रेडीट सोसायटी आशिल्ली ती आमी मल्टीपर्पज केल्या. तातूंत आमी 2 एक्टिविटीज आमी करपाची चालू आसा. आमचे एक टुरिजमाचे बिजनेसाचे आमचे उलोवणें चालू आसा. थोडे कडेन आमी एक कंपनी कडेन टायप करपाचें चालू आसा, इनिशियल स्टेजीर आसा आमचे. प्लस आमी इन्शुरन्स कॉर्पोरेट एजन्सी आमी घेवपाची ठरयल्या. हे आमी करंट इयराक तरी आमचें एक प्लॅनिंग आसा. हे आमी 2 एक्टिविटीज आमी करपाचे आसा. ते निमतान आमी आमचे क्रेडीट सोसायटीचो बिजनेस आसा बँकिंग, तातूंत आमी हो टुरिजमाचे एक्टिविटीज करून आनी इन्शुरन्स हितून वचून आमकां थोडे आनी एक्स्ट्रा आमी प्रॉफीट करंट इयराक आमी करपाक सोदता. ओके, थँक्स. पुरस्कार आमकां 2025 मेळ्ळो. आनी सगळ्यान व्हडली गजाल म्हणल्यार बेस्ट परफॉर्मिंग सोसायटी 2024-25 हो डिपार्टमेंट ऑफ कॉर्पोरेशनाचो एवॉर्डूय बी आमकां फावो जालो. हें सगळें जर पळयलें जाल्यार सगळ्यान पयलीं म्हाका धन्यवाद दिवचो पडटलो आमचे सगळे मेहनती अशे स्टाफाक, आमचे मॅनेजर्स, आनी त्याच बरोबर तांकां साथ दिवपी म्हाजे सगळे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, त्याच बरोबर आमचे जे शेअर होल्डर वेळावेळार आमकां सहकार्य करता. तेंच्या सहकार्याक लागून आज आमची बरो प्रोग्रेस जाल्लो आसा. हांव एकच विनंती करतलो, जे अडचणीक सापडल्या अजूनही आमची OTS स्कीम चालू आसा. जून पर्यंत आमची OTS स्कीम चालू उरतली. जे अडचणीक सापडल्या तिणी एप्लिकेशन करून ह्या OTSाचो लाव घेवचो, जेणे करून आमी तांकां हेल्प करूंक शकतले. अशें जर आमी एकामेकाक सहकार्य केलें जाल्यार आमी आमची सोसायटी खूब फुडें वचपाक शकतली, हितून मात्तूय दुबाव ना. वेळावेळार आमकां जेणी सहकार्य केलें तिंकां हांव खूब देव बरें करूं म्हणटलो. कारण ज्या वेळार आमी चार्ज घेतलो तेन्ना सोसायटी खूब डिफिकल्टी सिच्युएशनान आशिल्ली. तितूंतल्यान वयर काडपा खातीर आमकां जेणी साथ दिली तिंकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी 29 एप्रिलाक आमचो 5 वर्साचो टर्म काबार जाता. हांव शेअर होल्डराक एकूच विनवणी करतलो, ज्या पद्दतीन सोसायटी डिफिकल्टीन आशिल्ली ती वयर काडली, त्या मेहनती अशे डायरेक्टर्स आसात. आनी जर सोसायटीचो बरो प्रोग्रेस जावपाक जाय जाल्यार मेहनती आनी कामार झुकून घेवपी अशे डायरेक्टर शेअर होल्डरांनी हेजे फुडें निवडून काडचे, जेणे करून आमचे गोंयचे तमाम जे आमचे शेअर होल्डर आसा, त्याच बरोबर जिंका आमचे निडी लोक आसात तिंकां वेळावेळार मदत करपा खातीर आमची सोसायटी सदांच फुडें सरलेली आसा. तिंची मदत बरे पद्दतीन जावचे खातीर बरे डायरेक्टर हेजे फुडें निवडून हाडपा खातीर शेअर होल्डरा कडेन विनवणी करतलो. फुडली म्हायती आसा ते आमचे MD तुमकां सांगतले.